हो रस्तो पयलीं बरो रस्तो आशिल्लो सारको, पूण मातशें तेका चडाव आशिल्लो. पूण आतां हेणी हो आतां रस्तो सकयल घालपा म्हणून आख्खो रस्तो वयर साकून जितोणे माटी आमगे वयर वाड आसा ते थंयच्यान हो रस्तो तेणच्यांनी कट केलो. आनी कट करून हेका आतां पावसाचे 2 दिसां म्हणल्यार एक ताबडतोब 2 दिसां भितर हेणी कसो दामोर घातले पयल्यार कळटा पळय फातर भितर अर्जंट फातर मांडले आनी दामोर घातला. म्हणटकीर आमकां लोकांक कळना. काल हांगसर तें सगळें सकयल येयलें पावस झडटकीर. फस्ट पावस अजून काय पावस कांय जालो ना. मेन रोडार येयलें आनी मेन रोडार 7-8 मोटरसायकलीवाले थंय पडले. बरें काल संक जाल्लें हें प्रकरण जाल्यार आयज सकाळीं 9 मेरेन हांगसर कोणूय एक मनीस ना, इवन एक पुलीस सुद्दां ना. लोकांक सांगपा बाबा काळखां लायट ना एक वटेच्यान आनी गाडी बाबा कोण वयता तांकां कळयत करपाक एक मनीस ना. गव्हर्मेंटाचो जावं PWD मनीस ना, IDC मनीस ना, कोण ना. आतां णवां हे सगळी मशिनरी घेवन येयले आनी आतां हें काडटा. आमी ताका विचारपा प्रयत्न केलो कोण ऑफिसर आयलो तो कांय सांगपा तयार ना. म्हणटकीर हांव कितें म्हणटा हो डेव्हलपमेंटा नांवार हो डेव्हलपमेंटल अत्याचार लोकांचेर करनाका. आनीक फाटी पयलीं फावट अशें आत्ता लोट येयलो आनी सगळो रस्त्यार येयलो आनी लोक जायत पडलो कितें तेन्ना मातशें लोकांनी बोवाळ केलो. आतां हें सेकेंड टायम अशें जालें आमचें. पूण हांव कितें म्हणटा जे कसलो रोड करता तो पावसा बिफोर 15 मे पयलीं करपा जाय न्ही. हे वखदारी करता हे ह्या वाटेन पावस पडटा ह्या वाटेन दामोर चालू आहा तेंगेलो कितें आतां तें सगळें उडोवन आतां आनी रस्त्यार येवन येता. हे लोकांक त्रास न्ही आतां. पणजे गटारां ब्लॉक जाली, पावसार ब्लॉक जाली ना. पणजे ते सगळीकडे तीच परिस्थिती आसा न्ही. पयल्या पावसान जातात न्ही तें. हां ताजे प्रिकॉशन्स आमी चालू आसात न्ही. आमी कितें ओग्गी बसून ना, आमी काम चालू आसा. आजून हे फक्त डांबर घाला ते लोकांच्या खातीर घाला. इट इज प्युअरली टेम्पररी. आमकां आजून हो रस्तो सकयल घालपाचो हांगसरल्यान ना जाल्यार गाडयो चडना. पयलीं कितलो वयर आशिल्लो गाडयो चडटाल्यो. पण आतां पावस सुरवात जाला हाजे मुखार पावस आतां कितें करतले तुमी? आतां कितें करतले म्हणजे प्रिकॉशन आमी घेतात न्ही. कितें करतले हांव फुडें आतां कितें करतलें आनी कितें जातलें हांव हें करूं शकना न्ही. प्रेडिक्ट करूं शकना न्ही कितें जातलें तें. काम चलता तें म्हज्या एकट्याचेर ना न्ही. इट इज अ बोर्ड डिसिजन आसा, मिनिस्टराची डिसिजन आसा, बोर्ड डिसिजन आसा. यू हॅव टू फॉलो द रुल्स एंड रेग्युलेशन. फाल्यां आयलो आनी म्हाका जाय तें हांगा काम केलें म्हज्यान करपाक जायना. म्हाका आतां हांगा कितें करता तें आतां इमिडियट वचून रिपोर्ट करपाक जाय पणजे. यू हॅव टू फॉलो द रुल्स एंड रेग्युलेशन्स.